सर येवकार तुमकां तुम्ही समाजाक लागून खूपच काम करतात, खूप वावुरतात। आता आमी पहिले तुम्ही 20 रुपयान लोकांक नाल्लूय वाटल्यात। तशेंच तुम्ही जायत्या गोष्टींक लागून आवाजूय उठयतात। पयर तशें जशें तुम्ही हांगासर पर्वरी जो रस्तो बंद जावपा जाय बंद केल्लो तो जावचो न्ही म्हणून आवाज उठयल्लो आनी ताजेर आतां एक्शनूय जाल्या। तो चवथ जावन बंद करपाचो सरकारान निर्णय घेतला। सर कितें म्हणपाचें आसा तुमकां? कितें म्हणटा झोपी गेलेलो जागा जाला। फक्त कितें म्हाजें काम कशें आसा सरकाराक जाग हाडपाचें आनी लोकांच्या नजरे हाडून समोर दवरपाचें। जेन्ना एखादो उत्सव हांव म्हणिना कितें चवथ अशें ईद म्हण क्रिसमस म्हण आमची चवथ अशें कितें एखादें जेन्ना लोकांच्या घरान सण आसता तेन्ना अशे रस्ते परतून सरकारान सर्वसामान्य तेंची सजवणूक करूंक जायना। कितें आसता प्रत्येक गोष्ट येता तेन्ना अशे रस्ते समज बंद केल्या उपरांत जे कोण आपल्या भुरग्या बाळांक घेवन चवथीक वयतले किंवा सामान हाडूंक वयतले तेंची एक येदी व्हडली टंचाई जावपाची आसली, म्हणजे तांकां अडचण जावपाची आसली ती सरकारान दखल घेवन मना काळजांनी सरकारचे हांव देव बरें करूंक करताय। एका लागून रवून खोटेक फोनूय केल्लो तिणी घेवंक ना, कित्याक सांगपाक बा तुवें तरी इनिशिएटीव घेतली आनी तें सांगलें आमी पोस्टपोन करता म्हणून। बरें दिसलें कित्याक हो सर्वसामान्य जनतेचो प्रश्न, एखाद्याक राजेश दाखोवंक कितें तुजो प्रश्न न्हू। जनता ही सरकाराच्यान जनता सरकार हो जनते खातीर आसता, तेका लागून जो तेंच्या निर्णय घेतलो तो फाटीं घेतल्यार प्रमोद सावंत सरकाराचे हांव देव बरें करूंक म्हणटा।